नागजर ते कासारोडने हॉट मिक्सिंगचं काम हातीन घेतलेलें आसा. हांव सराक थँक्यू म्हणटा आनी हे काम बरे भशेन जावनी अशें प्रार्थना. आयज हांगा नागजर जंक्शन टू पूर्व कासारोडे हेल्थ सेंटर हॉट मिक्साचें काम सरान हातीन घेतलेलें आसा. खरी बरी गजाल आसा. पूण अशें सांगूंक सोदता की आमी जें काम केलां पळय तें आमी तशें सॅटिस्फायड ना की लोकांक जे जाय आसले पळय ते कामात जावंक गटर कोणाक जाय आसले हे जाय आसले ते जावंक ना. आनी आमकां सांगले शिवाय जे खंय गरज ना थंय अननेसेसरी थंयसर गटर केल्या आनी खंय गरज आसा पळय थंयसर जावंक ना की पावसांचो प्रॉब्लेम जाता पळय तो आमीच फेस करता. लोक आमकां सांगपाक येता, पंचायतीन आमकां हें करपाक येता की उदक रस्त्याचे धोपारभर उदीक भरता की थंयसून गाडयो वयच्यो पडटा. ते मेन म्हणजे गटर खंय जाय पळय थंय गटर जावंकूच ना. हांव सराक रिक्वेस्ट करता की तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवंक एक आनी हांकां की तेंच्यांनी तें काम हें करून घेवचें तेंच्या कडल्यान. की जी पळय आतां सरपंचान एक काडलेलें आसा की ते गटराक लागून हो सर्वे हेच्या पयलीं जाल्लो आनी तेन्ना हे काम जाल्लें हे करून आयज टेस्ट फास्ट हें काम चालू केल्लें आसा. हेजे फुडें जे पळय गटरा खंयसर जाय थंयसर लोक सॅटिस्फाय ना थंयसर परत सर्वे करून ते परत तेजे गटराचे परत हें करून घेतलो हांव. तशेंच जी काय आयज कामां सगळ्याक चलता ती बऱ्या हितून आमच्या BJP सरकार जे आयज आमचो डायनॅमीक प्रमोद सावंत सर आयज बरें काम करता. जे आयज आमच्या जाता इतले आमची कामां खुबशी एवरीडे आतां आमी फावंडेशन स्टोन करीत आसा. आमच्या खुबश्यो गोश्टी आतां आमच्या हितून चालीक लागलेले आसा कामां आनी अशीच कामां आमची आसतली. तशेंच आयज आमचे सरपंच मेंबर सगळे बरें काम करता. अशेंच तेंच्यांनी काम करचें आनी जे पळय तुमकां काम कितें जाय लोक सॅटिस्फाय ना ते सर सॅटिस्फाय जावपाक तुमी वावुरचें बरें आनी हांवूय तुमच्या वांगडा बरो वावुरतलो आनी बरें काम करून घेवया आमी. अशेंच तुमी रावचें बरें आनी जे पळय लोकांक जाय तें आमी करून दिवया.